नमस्कार येवकार. आम्ही असा खांडेपार ओल्ड ब्रिजा कडेन आणि जी आम्ही काल एक आमच्या माध्यमांतल्यान एक गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आसा WRD डिपार्टमेंट जे आसा सरकारा कडेन एक अपील केल्ली की हांगासर हे जे पायप जे आसा हे पायप बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचे, कारण दिसाकूच म्हाका दिसता हजारांनी लिटर जे आसा हे उदक हांगासरल्यान वेस्ट जाताले. लोक हांगासर उदक ना म्हणून हाल काडटात आणि हांगासर खंय तरी डिपार्टमेंटाचें लक्ष ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. काल जेन्ना इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना ही गोश्ट जेन्ना लोकां मुखार आयली जावं जे ऑफिशियल्स आसा तेंच्या मुखार आयली तेन्ना आयज इमिजिएटली तेंच्यांनी जी पायपलायन जी आसा ही काम करपा खातीर हातीन घेतलेली आसात. म्हणजे हेजो अर्थ खंय तरी असो जाता की जेन्ना मिडियाचेर जेन्ना असल्यो कसल्यो गजाली जेन्ना येता, जेन्ना कितें घडटा तेन्ना खंय तरी त्या कामांक खंय तरी हात पडटात आनी तें काम जें आसा हें करून पडटात. हें आमी इतल्याच खातीर सांगता की जेन्ना काल आमी जेन्ना 8 म्हयने जाले ही पायपलायन जी आसा ही हांगासरल्यान उदक व्हांवतालें, जवळ जवळ 8 म्हयने जाले जेन्ना हांगासरले रहिवासी जे आशिल्ले तांकां जेन्ना आमी विचारलें की ही जी पायपलायन जी आसा ही केन्ना पासून हांगासरल्या अशी व्हांवता, जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें आमकां की 8 म्हयने जाले हें उदक जें आसा हें अशेंच वेस्ट जाता. त्या खातीर आयज आमी खंय तरी इन गोवा कडेन आयले आनी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ही खंय तरी ही जी गोश्ट जी आसा ही सरकारा मुखार दवरची अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें. आयज खंय तरी तिजें काम जें आसा हें कंप्लीट जावपा कडेन पावल्लें आसात. जे लिकेज जी आशिल्ली ती लिकेज जी आसा ही काडप चालू आसा. जेन्ना आमी JE कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो, JE म्हणपाक लागले की आमी आपल्यान खंय तरी 1 म्हयनो जालो चार्ज घेतलेलो आसा, ते उलोवपाक सोदिनात. इन गोवा खातीर दिनेश नायक, खांडेपार.